आमच्या गोंयांत कांय मोजके तशे लिडर आसा, म्हणजे ते ऑपोजिशनान आसूं किंवा ते सत्तेन आसूं, ते लिडर म्हणून राजकारणांत जाय अशें दिसता. आज वेळ ताजी कारकिर्द जर पळयली राजकारणांतली, म्हाका जाल्यार दिसता की विरोधी पक्ष म्हणून ताणें चड बरें गाजयलां. फाटलीं जवळ जवळ 40 वर्सां आमी वांगडा काम करतात. आदीं गोवा युनिव्हर्सिटीच्या स्टुडंट्स कावन्सिलांत आनी उपरांत यूथ काँग्रेस तो जेन्ना अध्यक्ष आशिल्लो तेन्ना हांव जनरल सेक्रेटरी आशिल्लो यूथ काँग्रेसीचो, आनी वांगडा काम करपाची तेन्ना सावन जी संद मेळिल्ली ती फाटलीं 40 वर्सां राजकीय क्षेत्रांत जरी नासलो हांव स्वता जाल्यारूय पर्यावरणाच्या क्षेत्रां भितर आनी खेरीतपणान सोशल एक्टिविजम जो आसा तातूंत भितर काम करपाची संदी मेळ्ळ्या. हें काम करता आसतना फाटल्या 40 वर्सांत तांची लिडरशीप स्कील, तांचें कौशल्य फुडारपणाचें आनी प्रामाणीकपणां, चोखून काम करपाची वृत्ती, ह्यो सगळ्यो लागींच्यान अणभवल्यात. One leader that I've actually fought, but now I'm his friend, and who I sincerely believe that can take Goa to different heights. हांवच कित्याक कितलेशे तियात्रिस्तांक जेन्ना गरज पडली तेन्ना तोच मुखार आयलो. अशे खूब कमी लोक आसा जे कलाकारा खातीर म्हणजे आपूण जावन मुखार येता आनी तो आमचो आवाज जाता. Great personality. I would like to say that leaders are not developed, leaders are inborn. He's got all the leadership qualities that we need. गोंयकारपण ही उतरां कितलेशाच फावटी आमच्या कानार पडटात. म्हणपाक जरी सोंपें असलें तरी त्या खातीर दीस रात वावरप कठीण. गोंयचो असेच एक फुडारी जो गोंयकारपण राखपाचो यत्न करता तो म्हणजे विजय सरदेसाय, फातर्डेचो आमदार आनी आदलो उपमुख्यमंत्री. मनमेळावू स्वभावाचो धडाडीचो फुडारी म्हणून तेची वळख. तांच्या फुडारपणान कितलीशीच विकासाची कामां धडीक लागल्या. आमचे लोकशायेंत सरकार सगळे चलयतात, पूण बरे विरोधी पक्ष मेळनात. आनी विरोधी पक्ष बरो मेळ्ळो तांकां बरो फुडारी मेळना. आमच्या गोंयांत तरी हांव समजतां त्या भशेन विजय सरदेसाय एक बरो विरोधी नेता म्हणून आमची सर्वीस करता, गोंयाक सर्वीस दिता. विजय बाब सरदेसाय जावन आसा वन मॅन आर्मी ही आमच्या गोंयच्या असेंब्लीन. आयज गोंयांत जे तरेची परिस्थिती आसा की गोंयकार आनी गोंयकारपण हें फाल्यां खातीर सुगूर उरतलें काय कितें अशे तरेचो जेन्ना प्रस्न आसा तेन्ना आमच्या दोळे मुखार फाल्यांचें फुडारपण करपाची तांक आशिल्लो एकमेव फुडारी दोळे मुखार येता तो म्हळ्यार विजयबाब सरदेसाय. विजय सरदेसाय हो अजूनय ताका आमी तरुण लिडर समजतात, पण ह्या गोंयच्या विधानसभेत तो एक सिनियर आमदार म्हणून वावरता. विजय सरदेसाय ऑपोजिशन म्हणून पावरफूल आसा, म्हणजे तसो तर पळोवंक मेळत जाल्यार वन मॅन आर्मी म्हणून येता ताका. कारण विधानसभेन जेन्ना आमी कामकाज टीव्ही वयल्यान पळयता तेन्ना तो एकूच असो आमदार दिसता की तो पूर्ण अभ्यास करून येता आनी सत्ताधाऱ्यांक कसो कात्रीन सांपडोवपाचो, म्हणजे चक्रव्यूह कशें तयार करप हेची बेस्ट देख म्हटल्यार तो एकमेव आमदार. कारण तो पूर्ण स्टडी करून येता, ताका सगळे कायदे बिदे तो सगळो स्टडी करून आयिल्ल्या कारणान मुखावयलो जो आसा पळय तो म्हणजे आन्सर करतना ताका खूब अलर्ट रावचें पडटा. Over this long period, Vijay has emerged as a leading light in Goan politics. आतां विरोधी पक्षा कडेन एक गजाल आसची पडटा, फुडारपण तर जायच, पूण एक फाटीचो कोणो बरो तायट जाय आसता. आनी दुसरें, विजया कडेन मोराल आसा. तागेलो मामा रविंद्र केळेकार एक व्हडलो साहित्यकार, तागेलो बापूय जयवंतराव सरदेसाय जो एक बरो वैज्ञानीक सायंटिस्ट, आनी ह्या लोकांची पुण्याय ताजे फाटल्यान आसा. हें दायज तो मिरयता आनी घडये ताकाच लागून ताच्या आंगात ती फायटर जावपाची शक्ती आसा. आनी म्हणूनच विजया सारकेले फुडारी आमकां जाय. सेंट फ्रांसीस झेवियर चॅपेलाचें शिफ्टिंग जावं वा फातोर्डा हांगासरली नवी सिवरेज लायन, ओपिनियन पूल स्क्वेअर, फातोर्डा मेन रोड वायडनींग, ससोड्याचो कचरो क्लीन करून घेवप, गोवाचें रोड वायडनींग करप, फॉरवर्ड एवेन्यू, दामोदर सर्कल, क्लॉक टावर सर्कल अशी कितलीशीच कामां विजय सरदेसाय हांच्या नेतृत्वान चडीक लागली.
विजय बाबाक लिडरशीप चड बरी आसा कित्याक आनी तो कसलो एक वावर घेतलो जाल्यार सारको मॉनिटर करून तो कंप्लीट करूंक शकता ताका बरी लिडरशीप आसा. I have been working with Vijay for a long time, and many people talk of his alliance with the BJP in 2017. तेचे कारकिर्दीन तेणे फाटल्या सरकारान तो डेप्युटी चीफ मिनिस्टर म्हणून तेणे आपल्या कार्य निभयल्लें आसा. In that time, the JFP was a separate political party. The Congress, and in particular Luisin Falero, had made a statement just 2 days before the elections that he will have nothing to do with JFP. And the Congress, if short of seats, will seek alliance with MGP and Goa Swaraj Manch. But as it happened, the Congress secured 17 seats. It could not, unfortunately, appoint a leader of the legislative group. And then Parikar came from Delhi, and together with the MGP and JFP, they formed a government. But then, fortunately, Vijay had not merged his party with the BJP. But what has happened thereafter, we have seen in 2 successive states, Congress MLAs have broken off from the party and joined the BJP. Even in the current election, 7-8 of them have joined. So what is happening is, instead of blaming one Vijay Sardesai for what he had done in 2017, I think it is time for the Congress to understand why such things are happening. And for this reason, I would think that Vijay should be in the Congress, because he has that strong ability to hold things together. And I do hope on this birthday of his, Vijay will consider the whole situation. And the Congress will also sit with him and work out something that the Congress or the JFP or the Aam Aadmi Party, whoever they are, can work together for the betterment of Goa. आधी कोविड टायमार विजय बाबान आपल्या बोल्सांतले मोडून ह्या दिसांक सपोर्ट केल्लो. हांव आशा बाळगितां आनी ह्या बड्डेच्या निमतान ताका एक धाकटेशेच मागणें करता. होय आमचो इश्यू सद्या आतां सगळ्या गोंयच्या हॉलां पळय नादुरुस्त आसात आनी सामकी चलनात. ताजेर चड लक्ष घालचें आनी येता ते मनसून असेंब्लीन ताणें हो इश्यू वयर काडचो आनी आमकां त्या दिसांकूय सपोर्ट करचो. आनी तशेंच हांव विजय बाबाक बरें यश आवडयतां, बरी सावध भलायकी मागता, ताका लोकांक लांब आग देवान दिवचें. आनी येता त्या असेंब्ली इलेक्शनाक तो आतां MLA आसा हो अपोजिशनान आसा, तो बऱ्या CM हो तांचो सरकार घडोवपाक ताका देवान ताकद दिवची. तसोच आतां तो जरी ऑपोजिशन लिडर नासलो जाल्यार आयच्या सरकाराच्या विरोधांत जर बुलंद आवाज जर कोणाचो आमकां जर विधानसभेत दिसता जाल्यार तो विजय सरदेसाय दिसता. बाब आमचो विजय सरदेसाय फातोर्डेचो आमदार. आमी पयलीं मनोहर पर्रीकाराक म्हणटाले, कारण तो ऑपोजिशनान रावन सुद्दां एक गोंयकाराचेर वेगळो छाप मारतालो. अशीच तरेचो अभ्यास करून आनी बाकीच्यो सगळ्यो गजाली करून विधानसभेन आवाज काडपी एकमेव मनीस म्हणटा तो ह्या हालींच्या वर्सांतलो असो म्हणजे विजय सरदेसाय. ताची काम करपाची पद्दतूच वेगळी, कारण तो म्हाका इतल्या खातीर आवडटा कारण ताका कलाकारांचें दुख्ख बी खूब लागींच्यान तो पळयता आनी तो ताजेर उलयता. खरें म्हटल्यार विजय सरदेसायचें म्हजो तशें व्हडलेंशें रिलेशन ना, पूण जेन्ना कलाकार म्हणून म्हाजेर अन्याय जालो पळय तेन्ना कोणें कांय सांगनासतना तेणें आपूण जावन विधानसभेन आवाज केलो, आपले स्टेटमेंट काडले. ताणें आमचो कला अकादमीचो इश्यू, कला अकादमीचे 70 करोड सुमार मोडून पासून ती कला अकादमी आजून सारकी जायना. ताचो सावंड सिस्टम सारको जाग्यार पडना, उदकाचे प्रॉब्लेम, जायती प्रॉब्लेमां आसात थंयसर. सो तो ताचेर केस घालून ते आमकां न्याय दिवपाची तजवीज केल्या, ताका लागून एटी ती चालू तरी जाली. समाजकार्यान सदांच फुडें आसपी ह्या धडाडीच्या फुडाऱ्याक तेच्या वाडदिसाच्या निमतान परबी. ओपिनियन पोल डे हो गोंयचो अस्मितायेचो दीस आनी तो साजरो करचो म्हणून विजय सरदेसायान कितलेशाच फावटी विधानसभेन आवाज काडलो. मारगांव आमचे म्हणजे मेन हार्ट, तियात्रिसांचे हार्ट म्हणल्यार करता, तियात्रय जाता, तिंगा नाटकां जाता. तेंय हॉल सद्या आतां बंद उडयल्लें आसा. 3-4 म्हयने ते आतां बंद दवरतले म्हूण सांगता. विजय बाबान येता ते आतां मनसून सेशनाक हो इश्यू आमचो वयर काडचो आनी ताजी स्टडी करची, डिटेल तांचे कडेन मागची आनी जाता तितले बेगीन हे हॉल बेगीन रिपेर करून आमकां दिवचें. कित्याक आमी तियात्रीस म्हणजे तियात्र जावन आसा संस्कृती गोंयची, आमी ट्रेडिशन मुखार व्हरता. आनी ट्रेडिशन तर अशी हॉलांक आमकां सदांच ट्रॅवल करीत जाल्यार
ही आमकां फुडें व्हरूंक जावचें ना. आनी हांव आशा बाळगितां विजय बाब हो इश्यू येता ते असेंब्लीच्या सेक्शनान काडटलो आनी ताजो कितें तोडजोड लायतलो. विजय बाब जायत्याच इश्यू घेता, हेतून हो एक ताणें इन्क्लूड करचो. तागेलो मतदारसंघ सोडून कितल्याशाच मतदारसंघातले लोक आपले प्रश्न घेवन ताज्या मुखार येता, कारण तो बरे तरेन ते मांडटा आनी ताजे कडेन कापास्ताद आसा ती ते जे प्रश्न तो मांडटा ते सोडून घेवपाची. कारण हांव खूब फावटी असो म्हणटा की मिळमिळीत आमदार आसलो न्ही जाल्यार तो मतदारसंघूय मिळमिळीत जाता. म्हणून म्हणजे जबरदस्त असो ताकदीचो जर आमदार आसत जाल्यार तो मतदारसंघूय किंवा त्या मतदारसंघातले लोकूय तशे कापास्तादीचे जाता. त्या खातीर आपलो लिडर बरो आसपाक जाय आनी विजया कडेन त्यो सगळ्यो क्वॉलिटी आसा. आनी म्हाका 100% खात्री आसा एक फावट तरी विजय गोंयचो मुख्यमंत्री जावचो आनी ते दीस चड पयस ना 2027 तो बरेचशे कितें तरी काबीज करतलो ही म्हाका खात्री आसा. We as Fatodakars, Madgaonkars or as Goans, we need a leader like Vijay. आयज गोंयांतल्यो बऱ्योचश्यो जमनी आमचें ल्हानशें गोंय भुगोलीक नदरेंतल्यान हें गोंय गोंयकारांच्या हातांत आसा काय गोंया भायल्यांच्या हातांत ऑलरेडी वचपाक लागलां आनी त्या गोंयकारांच्या कडेन सुगूर उरतलें काय कितें अशे तरेचो प्रस्न आसा. अशा वेळाचेर वा जे तरेन एक फुडाराची नदरच ना गोंयच्या राजकारण्या कडेन अशा परिस्थिती भितर विजय बाब सरदेसाय हें एकच आशेचें किरण आसा. आनी म्हणून सबंद गोंय काणकोण आसत हेवटेन पेडणे मुरगांव धरून दुधसागर आयज सामान्य मनीस हो विजय बाबा कडेन एक मोठ्या आशेन पळयता. फाल्यांचें पुराय गोंयचें फुडारपण ताणें करचें हे अपेक्षेन पळयता. आनी देखूनच विजय बाब हांणी आतां जबाबदारी घेवची ती पुराय गोंयची फक्त फातोर्डेची न्ही अशी सर्वसामान्य मनशाची भुमिका आसा आनी ताची तशी मागणी आसा, इच्छा आसा. विजय सरदेसाय सारकी लिडराची आमकां गोंयकारांक गरज आसा. विजयाक राजकारण कितलें गरज आसा तें म्हाका खबर ना, पूण राजकारणाक विजयाची गरज आसा. कारण बरें राजकारण जर चलतलें सद्या जर गोंयची परिस्थिती पळयत जाल्यार आमकां प्रत्येक गोंयकाराचो आवाज जाल्लो कोण तरी जाय. ग्रेट पर्सनॅलिटी, लॉट ऑफ पोटेन्शियल्स आनी विजय असले मनीस पॉलिटिक्सां आसप म्हणजे गोंयचो उद्धार जातलो. ही इज व्हेरी एक्टीव. I would expect Vijay to come even more to the forefront than he is now, because I think Goa needs now a strong collective leadership. Most people are unhappy with what has been happening in the last 10 to 12 years. And we need to rethink and work out for a new government in 2027. And I think in this, Vijay has a big role to play. The GFP of his may have to work out a deal with the Congress. And I do hope both parties sit together and arrive at something taking into account the interests of the people of Goa. Maybe still is the only one that is still positive that he can take out Goa from where we are going now, change the direction. He has got a vision. I think the vision has to be brought to the people. The only one that can take all the communities together, only one that has the essence. I think Vijay is the essence of Goa and Goan, that Goenkarpon. If you want to give an example of who's the Goenkar, I think Vijay would be the one. By national personality also, knows to handle different things. And I think he can take on BJP on his own. The only one in the opposition now is Vijay, who's senior most, and I think he would be the ideal person to take Goa. 2027 बरें यश असेंब्लीच्या इलेक्शनाक बरें यश आवडयता. ही तशीच लिडरशीप ताणें फुडें व्हरची आनी गोंयचे हे उरलेले कामां आसात ती बरे तरेन तांचो मांडावळ करचो. ऑपोजिशन म्हणून तो पावरफूल आसा, पूण चड तेंप ताणें ऑपोजिशनान रावचो न्हू, ताणें सत्तेन येवचो, कारण खुबशी गजाली ताज्या हातीन जाव येता आनी ताजें एक वेगळें विजन आसा. विजयाक 55 वर्सां जातात, पूण ते मानपाक मन मानना. कित्याक हांवें विजयाक पर्सनली ल्हानपणा साकून आज जो विजय बाब आसा थंय पर्यंत पळयला, म्हणजे विजय टू विजय बाब. This is a wish for Vijay. He's going to be 55 now. विजय सरदेसाय गोंयकारांचो आवाज, गोंयच्या चिड्डिल्ल्या माड्डल्ल्या मनशांचो, कलाकारांचो आवाज, गोंयकार आनी गोंयकारपणाचो मंत्र जपपी एक खरो भुमिपुत्र, खरो गोंयकार. आयज आपली 55 वर्सां पुराय करता. I take this opportunity to wish him
happy birthday and many more years to come. हांव विजयबाब सरदेसाय यांच्या 55व्या वाडदिसाक विजयबाबाक परबी दितना पुराय गोंयचें फुडारपण करपाची तांक तांचे कडेन येवची, तांकां तशी संद मेळची आनीक पुराय गोंयचें फुडाराच्या नदरेंतल्यान सुगूर दवरपाचें काम जें आसा तें तांचे कडच्यान समर्थपणान घडचें अशें मागता. विजयबाबाक परतून एक फावटी आज जल्मदिसाची परबी भेटयता. हांव वाडदिवसाची उनुनीत परबी भेटयता आनी ताका बरो फुडार ताजे आवडेता आनी ताजे वरवीं गोंय आनी गोंयकारपण सुगूर उरचें अशी अपेक्षा व्यक्त करता. I wish him the best of health and the enthusiasm that he needs to take Goa and not get tired and take everybody together. This is what we want. I wish him the best of health and the longevity that is needed and wish him the best. विजयबाब सरदेसाय, तुका देवा कडेन हांव मागता की तुज्या सारको लिडर गोंयांक बरो मेळचो, तुज्या हातीन गोंय येवचें आनी गोंय मुखार व्हरपाची ताकद देवान तुका दिवची, तुका बरें आरोग्य आयुश्य दिवचें, जाणे करून गोंयकार आनी गोंयकारपण मुखार वयतलें आनी गोंय समृद्ध जातलें. तुका परत एक फावट हॅपी बर्थडे वाडदिसाची उनुनीत परबी. ताच्या बड्डेचे विशेष काळजांसान आवडटा, ताका देवान बरी सावध भलायकी दवरची, सावध भलायकी ताका दिवची आनी हे आमचे गोंयचे इश्यूज अशेंच वयर काडटा तशेंच वयर काडपाक वन मॅन आर्मी असोच मुखार वचचो. देव बरें करूं. आय प्रे टू गॉड की ताका अशीच फुडें साहेबान उर्जा दिवची आनी तो अशेंच काम करत रावचो आनी ताजोय उद्धार जावचो आनी आमच्या गोंयचोय उद्धार जावचो अशी देवा कडेन मागणी दवरून दामबाबा कडेन मागणी दवरून हांव म्हजी 2 उतरां सोंपयता. देव बरें करूं.